ಕೈಗಳ ಮುಗಿದು ಆರಾಧನೆ, ಶಿರವನು ಬಾಗಿ ಆರಾಧನೆ. ಕೈಗಳ ಮುಗಿದು ಆರಾಧನೆ, ಶಿರವನು ಬಾಗಿ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ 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 ಆರಾಧನೆ, ಯೇಸುವೇ ನಿನಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಯೇಸುವೇ ನಿನಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಉನ್ನತ ದೇವರಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಮಹಿಮೆಯ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಉನ್ನತ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಮಹಿಮೆಯ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಮೊಣಕಾಲೂರಿ ಆರಾಧನೆ, ಸಾಷ್ಟಾಂಗವೆರಗಿ ಆರಾಧನೆ. ಮೊಣಕಾಲೂರಿ ಆರಾಧನೆ, ಸಾಷ್ಟಾಂಗವೆರಗಿ ಆರಾಧನೆ. ಪುಷ್ಪಾರ್ಚನೆಯಲಿ ಆರಾಧನೆ, ಜಯಘೋಷದೊಂದಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಪುಷ್ಪಾರ್ಚನೆಯಲಿ ಆರಾಧನೆ, ಜಯಘೋಷದೊಂದಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ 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 ಆರಾಧನೆ, ಯೇಸುವೇ ನಿನಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಯೇಸುವೇ ನಿನಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಉನ್ನತ ದೇವನಿಗೆ
सोम्यान जेसू त्या प्रशांत सकाळींच्या वेळी तुका मान आनी नमस्कार करूंक हांगा जमलेली आमी सर्व अत्रेकता आमचें काळीज मन आनी धन तुजेर दवरून मागोवंक खोशी व्हरता आमच्या जिणेंत तूं राव आमच्या कुडी आत्म्याच्यो गरजो उसारूंक तुज्या मुखार आमी आसा तूं ह्या पवित्र सक्रामेंतांत खरोच आजार आसाय म्हूण आमी हर एकली सत मानता तुमकां आमच्यो गरजो आमी सांगच्या फुडेंच कळीत आसात म्हणून आमी हर एकली जाणा तरी त्यो आमी सांगचे म्हणून तूं अपेक्षिताय देखून सोम्या जेसू दृढपातयेन आमी त्यो तुज्या मुखार उसारता आमकां गिन्यान आनी समजणी दी बरें मन आनी खालतें काळीज दी विश्वासान तुज्या लागीं मागोवंक जिणी आमची फळां बरीत करूंक तुका हरसूंक आनी होगळसूंक आमकां फोव कर मोगाळ भावन आनी भयणीनो आम हर एकल्या मनशा कुळा खातीर जीव वारयलो जेजू क्रिस्त आज आमच्या मुखार आसा त्या पवित्र सक्रामेंतांत खरोच आजार आसा म्हणून आमी हर एकली पाती येता ह्या सच्चेसून म्हणलें मागा तुमकां मेळटा मागा व्हरत्या पातयेन मागा पयलेंच तुमकां मेळिल्लें बरें खंडीसावणी देव व्हरत्या मापान तुका दितलो म्हूण जेजून संवसारले उतरां आमी नियाळ मुखार सरया हो थोडो वेळ ह्या संदिग्ध परिस्थितींत कोरोना निमती सगळो संवसार कश्ट नासतना सगळो संवसारांत आसली सर्व मनशां दुखां गळयतना जेजू क्रिस्त आमच्या सांगाता रडटा आमकां पळोवन तो बिरमोत पावता आमच्या कश्टां दुखांत कुमोव करूंक तो मुखार सरता त्या जेजू खालती मान घाल्या मोगाचें न्हू आमच्या सगळ्या जिवितांत जेजून केल्लें बरेंपण नियाळया येदोळ म्हणसर ह्या घडये म्हणसर जेजून आमी हर एकल्यांक राखलां आमच्या भोंवतणी लोक पिडेन कश्ट नासतना थोडे वाटेर येतना हॉस्पिटलांत ह्या घरांनी मोरान पावतना जाल्यार जेजून आमकां राखलां बरो जीव दिला सोरपिडा शिडा फूट करून चलोवंक ह्या वचूंक आमकां सकत जेजून फावो केल्या मोगाचें न्हू असो मोग आमी करया दिनवासाच्या मनान ताचे वाखाणणी आमी करया तो आमचो देव तो आमचो राय तो आमचो सोडवणदार आनी व्हरत्या मापान तो आमचो इश्ट आमचें उणेपण खोटेपण व्हरतेपण कितें म्हणून ह्या सोम्यान जेजू क्रिस्त जाणा ताका खालती मान घालून असो मोग करणे गीत आमी गावया तुझ्या पाया तळा रावतलो तुझे वाटेर हांव चलतलो तुझे संगी हांव गायतलो हांव फाटी सरसोना तुझ्या पाया तळा रावतलो तुझे वाटेर हांव
सरसोना तुका हांव अर्गां दिता तुका हांव अर्गां दिता जेजू तुका हांव अर्गां दिता आतांनी सदा तुझ्या पांया तळार रावतलो तुजे वाटेर हांव चलतलो तुजे संगी हांव गायतलो हांव फाटी सरसोना तुझ्या पांया तळार रावतलो तुजे वाटेर हांव चलतलो तुजे संगी हांव गायतलो हांव फाटी सरसोना मोखाळ भावनांनी भयणीनो जर आमी जेजू सांगता रावल्यांतर जेजू जर आमी जेजूचेर विश्वास दवरलो तर जेजूस म्हणटा तुमी कळवळचे न्ही सर तुमकां बरें जातलें म्हजेर विश्वास दवरात म्हजेर भरवसो दवरात हांव तुमकां राखतां आनी सांबाळटां हाज्या व्हडल्या पोरचेक हांवें राखलां कश्टांतल्यांक फातकान पडलेल्यांक मरान पावल्यांक पिळगेन कश्टां जाल्यांक जिवाना उडयलां बरी भलायकी दिल्या सर्वांची फातकां बक्षिल्यांक संतोशान समाधानान जियोंक एक अवकाश दिल्या कित्याक तुमकां सांडचो ना खंडीत जावन आनी तुमकां सांडिचो ना मोग तुमसांव करता म्हणजे सोडटा तुझी हांव स्तुती करता तुझी हांव स्तुती करता जेजू तुझी हांव स्तुती करता आतांनी सदा तुझ्या पांया तळार रावतलो तुजे वाटेर हांव चलतलो तुजे संगी हांव गायतलो हांव फाटी सरसोना तुझ्या पांया तळार रावतलो तुजे वाटेर हांव चलतलो तुजे संगी हांव गायतलो हांव फाटी सरसोना Alleluia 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 Gesù Alleluia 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 भावनांनी बेडिनो शुभवार्ता आमी आयकली तर
जेजू समोर एकल्या म्हणटा हांव जावन आसा वाट सत आनी जिवीत. जो कोण म्हज्या वाटेन हांवें दाखयल्ल्या वाटेन चलता तो बापा सरशीन पावतलो आनी म्हजे सरशीनी पावतलो. त्या खातीर तुमच्या जिवितांत तुमी कसदगदन येताना निरासपण भोगतना तुमी कळवळचे न्हय. म्हजेर विश्वास दवरचे, म्हजेर पातयेनी दवरचे. सर तुमचे कश्ट दगदणी निरासपण संतोषाना बदलतलो. भावन आनी भयणीनो, सदांच जर जेजू आमी मोग केल्लो, आमचो राखण केल्लो, आमकां सोडवण दिल्लो, आमकां बाचावी दिल्लो, आमकां जल्म दिल्लो जेजू क्रिस्त आमचे लागीं आसा तर खंडिसावनी कितल्याय वर्त्या मापान खंयच्याय कश्टांच्या आमी भियोवचे म्हणना. जेजू आमकां राखता आनी सांबाळटा. जर आमी ताचे लागीं विनंती केली तर ताचे लागीं आमी मौनपणी उलयल्या तर पुरो जेजू आमची सर मागणी आयकता. आमचे बेजाराय तो समजाता. आमचे दुखांचो नीज आनी अर्थ कितें तो जाणा जाता. तर मोगाळ भावन आनी भयणीनो, जेजूक ह्या जेजू लागीं आमी चिडून रावया. असो सांगात आमी बघया. ताका सोडून आमी पयस वचे नाका. कश्टांत ते निरासपणांत ते बेजारांत ते ताचो फाटलाव आमी करया. ताचेर भरवोसो आमी दवरया. पातयेनीन ताचे सांगात आमी चलया. खंडिसावणी आमच्या हर एका कामाक आमी काडिल्ल्या हर एका मेठांक तो आमकां कुमो करतलो. एक महान सांत जुआंव मेरिवियांनी एक घडीत अशें उसारता. ताच्या पिरगेजींत एक व्यक्ती सदांच मिसाक वेतालो. उपरांत थोडो वेळ तो मीस जाल्या उपरांत पवित्र सक्रामेंता मुखार बसून मागणें करतालो. ताच्या उपरांत तो उठून कामाक वेतालो. एक दीस ह्या बागेवन त्या जाकान ताचे कडेन विचारलें, तूं हर एका दिसा हांगा येवन वेळ करसिताय, पूण नीज जावन तूं कितें करताय? आनी तो म्हणालो, हांव देवा लागीं मागतां. तो याचाक विचारलें, तूं मागताय, तुजे वोंट हालानांत, तर तूं कशें मागताय? तो मनीस म्हणटा, हांव जेजूक पळयतां आनी तो म्हाका पळयता. जेजू आमच्या सुम्या मुखार ह्या सम्माना भावन आमी आसाचे. हांव जेजूक पळयतां आनी जेजू म्हाका पळयता. मोगाळ भावन आनी भयणीनो, थोडो वेळ आमी आसल्या जाग्यार तावन सक्रामेंतांतल्या जेजूक पळोवया आनी चौखंडी जावनी आमकां पळयतलो. खालतेपण ताच्या मुखार दाखोवया. विनम्र मनान ताका आमी पळोवया. आमचे हर एक गरजो तो समजतलो. कशें आमी हेरां लागीं उलोवन वेळ करसितांगे, तशेंच थोडो वेळ आमच्या रस्नारा संगे उलोवन आमी करसिया. आमच्या मोगाच्या मनशा सांगाता उलयल्लें तें पाड जावन येता. तसो विचार ताचे उडास सदांच आसना जाल्यार जर आमी जेजू लागीं इल्लें उलयता तर जेजू सदांच तें उडास दवरता. म्हज्या पुताक, म्हज्या पुतवेक हें उणेपण आसा, ह्या निरासपणांत ती कश्ट जातात. तांकां म्हजो सांगात जायचे, तांकां म्हजो खूब केसो हात जायचे म्हणून जेजू समजून घेता. तर मोगाळ भावन आनी भयणीनो, जेजू लागीं थोडो वेळ आमी मागण्यान करसिया. उलोवंक उतरां आमकां मेळना जाल्यार जेजूचें तें मुखामळ, परसळीत मुखामळ, गायिल्लें मुखामळ, कांड्याच्या मुकुटांत सोंपयल्लें तें मुखामळ आमी पळोवया आनी तो आमच्या मुखामळ पळयतालो. ताचेर भरवोसो आमी दवरया मोगाच्यानो. कित्याक आमी ताची किरकोळ भुरगीं. ताचे लागीं आयकूं जे आमचे सर्व गरजो ताचे लागीं उसारचें, हें सर्व आमकां ताचे तें असो भरवोसो दाखोवन दिता. भरवोसनांतल्या व्यक्ती लागीं आमी कितें सांगना. मोग नातल्या व्यक्ती लागीं आमी कितें सांगो मुखार सरना आमी भियेता जाल्यार जेजू लागीं आमकां मोग आसा, भरवोसो आसा, बोवाड तशें विश्वास आसा. ताचे लागीं सर आमचें उणेपण सांगया.
जेजून सुमुळा शुभवार्तेंत मागा आनी तुमी घेतल्यात सोदा आनी तुमकां मेळटलें बोडे आनी तुमकां वखतें जातलें. आज आमचे खातीर मात्र न्ही हेरां खातीर मागोंक आमी मुखार सरया मोगाच्या न्हू. साबार लोक पिड्येन कश्टून आसा. साबार लोकांक स्वास सोडूंक कश्ट मारतात. देवान ह्या संवसारांत सर वारें स्वास हर एक संगती पुंक्याक दिल्यात. जाल्यार आज मनीस पुंक्याक मेळिल्ल्यांत स्वादामन करूंक तो कश्ट जाता. जेजू लागीं सगळ्यात आमी मागोन घेवया मोगाचें न्हू. तो भावार्थ जेजू लागीं दवरया. कशें कानान स्त्रियेन भावार्थांत जेजू लागीं मागलें गी. कशें देवन सरलाकलो सो भुरग्याचो बापूय भावार्थान जेजू लागीं फातीनेन मागता गे. तशेंच आमी मागया. पाड इराद्या खातीर आमी मागोंक मुखार सर नजो. कदाळ आमी बऱ्यापणान हेरां खातीर मागता ते थोड्याच फावटी आमच्या बऱ्यापणाक मेळटलें. कदाळ आमी मागता जाल्यार आमी आमच्या जिवितांत देवाची खुशी जाणा जाता मोगाचें न्हू. देवान आमच्या जिवितांत कितें योजन केलां आमी कशें जियेचें आमच्या जिवितांत जेजू कसो मोग करचें म्हणल्यार आमी जाणा जावंक साथ जाता. हेरां खातीर आमी कितेंच बलिदान भेटयलें तर खंडीत जावन ताचो परिणाम आमचेर पडटा. हेरां खातीर आमी कितेंच मागलें तर दोगत्या मापान देव आमकां दिता. त्या खातीर उडास दवरया मोगाचें न्हू. मागोंक उडास दवरया भावार्थांत कितें न्ही संवसारी वस्तू न्ही धन दिरवे बदलाक देवाचो आमी पेल्याचो मोग करूंक कृपा आमी मागया. पिड्येन कश्टूंच्या आमच्या भाव भयणींक खातीर मागोंक कश्टूंच्या भाव भयणीचो मोग करूंक तांकां जाय जाल्लो आदार आमच्या जिवितांत दिवंक आमी मागया. उडास दवरया. कदाळ आमी हेरां खातीर 2 उतरां सांगता. 2 उतरां देवा कडेन मागता. 4 उतरांचो आशिर्वाद जेजू आमचे वयर घालता. त्या भावार्थान त्या बरोवशान आमी जेजू लागीं या. जेजू सामसो बरोवसो तो सामसो सर्वस्व. हाच्या विने आमच्या जिवितांत कितेंच जायना म्हणल्यार आमी अनुभव करया. जर जेजू आमच्या सांगात आसा तर सगळें संवसार आमचो जातलो. संवसाराची खुशी संतोश समाधान आमचें जातलें. जर जेजू आमचे सांगात आसा तर आमच्या कुटुंबांत आसा तर आमच्या कुटुंबाचो संतोष दडतो जातलो. आमचे सर भाव भयणी भुरगीं बाळां आशिर्वादान भरतलीं. जर जेजू आमचे सांगात सदांच रावता तर ताच्या पांयां तळा आमी सदांच मागता तर परवशान भावार्थान मागता तर आमच्या जिवितांत कितेंच उणेपण आसल्यार आमच्या दोळ्यांनी कितलीं दुकां देंवल्यार आमच्या तोंडार कितली बेजाराय आसल्यार आमच्या काळजांत कितली दूख आसल्यार जेजू तें नापयस करतालो. त्या बरोवशान आमी मागया मोगाचें न्हू. आमचो बरोवसो जावन आसा जेजू. त्या जेजूचेर विनंती करन ह्या गिता मुखांतर आमची सर मागणी आमच्या हाता भेटेल. आमची सर प्रार्थना ताका आमी समर्पण दिवया.
आशा वर्णुम तारोका एक दिसा संपूर्ण विधेयक आनंदिता सर्गादाशा देखता सदा आज पडवे वयता हाडयेतले काकोती कुर्बा गडमोगाचे जेजूचे विनय कोण दाखयल्यानंतर कशें जेजू देवाक खुबसा म्हणून असो विनय जावंक पावलो कशें जेजून म्हजी कुशीनी बघा तुजे कशे प्रकार जावं दी म्हण खालती मान घाले तशेंच आमच्या जिवितांत आमी जेजू मुखार खालती मान घाली तर जेजूक आमी विधेय जावन चल्ल्यार खंडीत जावन आमच्या जिवितांत आमी भोगचे हर एक कश्ट बेजाराय निराशपण आमकां लागची हर एक पिडा जेजूच्या नांवान तुका पयस वयतली भावन आनी भयणीनो परवश आमी जेजूचेर दवरया खालती मान ताका आमी घालया त्या संवसारार जियेतना आमी भोगचे कश्ट निराशपण बेजाराय खंत पिडा शिडा हें स्वाभावीक जावन आसा त्या संवसारार कोणी व्यक्ती जल्मलो तो त्या संतोशान तो मरण पावना जल्मोन थोडे दीस संतोसता थोडे दीस कश्ट पावता थोडे दीस दुखां गळयता थोडे दीस बेजारायन आसता जाल्यार तो मरण पावतना देवाच्या त्या परजळीत संतोशान मुखामळा मुखांत आपल्या खालसान तो संतोष बघता आनी देवा लागीं तो येता मोखाळ भावन आनी भयणो आमचें घायन जावन दितens बाकी परवशान देवा लागीं आमी या हर एक आमचे कश्ट दुख निराशपण बेजाराय खंत परवशान जेजू मुखार आमी गावया विधेयपण ताका आमी दाखोवया आमचे हर एक कश्ट हाडून जातली पिडा आमचे तावन आमच्या घरांतान आमच्या कुटुंबांतान आमच्या पिरगाचे तावन आमच्या सगळ्या संवसारांत ती पयस वतली जेजूक अधिकार आसा जेजूक बळ आसा यदि वर्ती असऱ्यांक तो जेजू मेल्ल्यांक जिवान तुटयलो तो जेजूक खंडीत जावन ह्या संवसाराची पिडा गुण करूंक साध्य जाता मातयेव्या मोगाच्यान आमच्या मोदगाताची पिडा आमच्या मोगाच्या भुरग्यांक भाव भयणीक वडिलांक आमच्या इश्टमंत्रांक लागले ती पिडा पयस जावं दी कोरोना पॅन्डमीक ह्या संवसारांत आमकां पयस वचूं दी आमकां जेजूचो मोग जाय ताची दया अनुभव करूंक एक वर्तें काळीज आमकां जाय सदांच आमी आसपुऱ्या तोंडाचे जावंक सदांच आमच्या काळजांत कितली बेजार आयल्यार हास्चे मुखामळ हेरांक दाखोवंक एक वर्तें मोहन आमकां जाय मोगाचें तर थोडो वेळ जेजू लागीं आमी विनम्रेन प्रार्थना करया सरपोड्या ताच्या मुखार दिंबी घालून प्रार्थुया जेजू आमचे हर एक कश्ट हाळू कर म्हूण आमी मागया केदळ आमी खालतेपणी मागता केदळ आमच्या जिवितांत
बोरवोसो दवरून आमी मागता जेजू आमकां हर एक संगती भावीत करतलो. तर मागीर आमी मोगाचे न्हू आमच्या कुटुंबांनी देवाचे रास येवंक आमी मागया. आमच्या घरांनी शांती समाधान दी म्हूण आमी मागया. हांगा संपलेल्या आमा हर एकल्यांक तशेंच ह्या आराधनांत भाग घेवच्या हर एकल्यांक बरे भलायकी लाभोवन दी म्हूण मागया. मागीर आमी आमच्या भुरग्यांचें शिकप बऱ्या तरेन शिकूंक बरी जाणवाय गिन्यान दी म्हूण मागया. मागीर आमी आमच्या भुरग्यां खातीर बऱ्या शिकून आनी ती वाडोवंक तांकां आदार दी म्हूण मागया. मागीर आमी प्रत्येक जावन आमच्या घरांत आसच्या प्रायस्त भाव भयणी खातीर तांची पिडा शिडा सोंसून व्हरोंक तांच्या पुता प्रायर आसचें तें सर आवकून अनुभव करूंक सकत देव तांकां दिवन दी म्हूण मागया. मागीर आमी प्रत्येक जावन आमच्या घरांत प्रायस्तांची सेवा दिवच्या हर एकल्या भाव भयणी खातीर तांची सेवा बऱ्या तरेन करूंक सेवा दितना तांकां मेळची कस दग्ध निरासपण बऱ्या तरेन सोंसून व्हरोंक जेजू क्रिस्त सकत दिवन दी म्हूण मागया. मागीर आमी प्रत्येक जावन आमच्या कुटुंबान आनी वाड्या आनी सेवा आनी भाव बांदावपण वाडोवंक आमच्या वाड्या आनी साबार कुटुंबां मोग शांत समाधान नासतना मागणें नासतना बेसान जाल्यांत आमच्या कुटुंबांनी आमच्या वाड्यांनी सदांच मागणें रुता जावंक तो मोग तो अनुभव तो संतोष ती दाह्या माया ती कुमो करचो तो मानभाव एकामेका ते उपसूंक आमी मागया. मागीर आमी प्रत्येक जावन आमच्या पिरगस कुटुंब बऱ्या तरेन बांदून हाडूंक आमच्या पिरगस कुटुंब उर्बेस्त करूंक आमी मागया. मागीर आमी प्रत्येक जाण आमच्या समाजांत समाजाची सेवा करूंक बरें मन दाखोवंक व्यक्ती आसून दीत म्हूण आमी मागया. मागीर आमी प्रत्येक जावन देवाच्या राज्या खातीर वावुरच्या आमच्या कुटुंबाच्या सर्व भाव भयणी खातीर तांकां देवाच्या राज्या खातीर वावरूंक सकत मेळोन दी म्हूण मागया. मागीर आमी प्रत्येक जाण आमच्या भुरग्यांक बरो फुडार लाभोवंक मागीर आमी प्रत्येक जावन आमी वावर करच्या वावरा थळार प्रामाणीक रितीन वावर करच्याक आदार दी म्हूण आमी मागया. मागीर आमी प्रत्येक जावन आमी करचो वेव्हार सता नितीन चलोवंक मागीर आमी प्रत्येक जावन आमच्या युवजनांक वायट सोयेतां निवारण बरी संवय तांच्या जिवितांत रुता करूंक मागीर आमी काडल्या कसो प्रतिफळ आम्हा हर एकल्यांक मेळोन दी म्हूण आमी मागया. मागीर आमी प्रत्येक जावन कश्ट अनवरां आमच्या जिवितांत येताना अवघडांक आमी संपणांतले बरी सरस्पोर देव राखून व्हरोंक आमी मागया. मागीर आमी प्रत्येक जावन मारेकार पिडेंतले आनी वायटा विघ्नांतले सर्वस्पोर देव जेजू क्रिस्त मुखांत आमकां राखून दी म्हूण आमी मागया. कसल्याच पिडेक जावं ल्हान जावं व्हड खंयचीच पीड आमच्या जिवितांत येनातले बरें आमी मागया. चिरस्फूर्ती आमकां सकत दिवन दी त्या पिडे विरोध झुजोवंक आमकां बळ दिवन दी. आमच्या जिवितांत कितें सुणें आपूण बगतना तें सोंसून व्हरोंक एक धनात्मक मनभाव आमच्या थंय आसूंक सरस्फूर्ती देव आमकां आदार दिवन दी म्हूण आमी मागया. मागीर आमी प्रत्येक जावन मोगाळ पावन आनी भयणीनो ह्या वेळार कोरोना पिडीन कश्टांच्या हर एका भाव भयणी खातीर तांकां सर्वांक जेजूच्या पांयां थळां आमी हाडया. तांच्या सर्वांचेर जेजूच्या कुडी तांदूळ तें वाळिल्लें तें अमलीक रगात पडोवन दी. सर्वांची पिडा शिडा गुण जावन दी. सर्वांक ती पिडा शिडा सोंसूंक सकत मेळोवन दी. सर्वांक तें आसचें तें बें आपणाचें जालें. ती पिडा आयल्यार आपूण वांचना. हांव एक सुरपण बगतां पिडे येताना म्हाका एक सुरें घालतात कोणी पळोवंक येनात असली बियाची चिंतना आमच्या मतीन दुबसानातले बरी धैर्यान रावोंक जेजू लागीं आमी मागया. मोगाचे न्हू जर जेजू आमच्या सांगात आसा तर कसली पिडा येवं दी आमी ती सोंसूंक आमकां सकत मेळटा, धैर्य मेळटा, बळ मेळटा. तर मोगाळ भावनान थोडो वेळ जेजू लागीं आमी मागया. कितलो उदार तो, कितलो मोवाळ तो, कितलो मोगाळ इश्ट आमचो.
आमच्या जिवितांनी सारलें सर्व संगती तो ना म्हणना आमकां बेसाव आनी आशिर्वादांनी भरता. आमचें तें आसलें बेजाराय तो पयस करता. जर ताच्या मुखार आमी दिंबी घालीत तर दिंबी घालून आमचें दुखां गळोवन आमचें उणेंपण सांगलें तर जेजू आमचे सर्व कश्ट परिहार करता. तर त्या जेजूक आमी उलोवप मारया. तुलोप जेजू तो मोगाळ इश्ट आमचो. आमचे ते बिरमोत पावचो, आमचे कश्ट परिहार करचो, आमचे तसले बेजाराय पयस करचो, आमची पिडा गुण करून आमकां बरी भलायकी दिवचो. आमचे ते जेजू त्या कुडींत आसलें तें बरें रगत वळोवन तूं आमकां कुमो करचो. आमकां आमलीक रगतान आमच्या फातकां धुवन काडचो. जेजू आज आमच्या मुखार आसा. बेर पडया मोगाचें नांव अशें लागीं आमी भक्तीपणी ह्या गितां मुखांत मागया. ताका आमी नाभाडया. कितलो दुलोप तो, कितलो मोवाळ तो, कितलो मोगाळ इश्ट आमचो. ताच्या लागीं आमची सर्व प्रार्थना दवरून गीत आमी गावया. Jesu mogaluda kitlo mowaristamso amche sangi disratravta amka samban sarlaita बगरेर गोडासा संपूर्ण प्रीत मोकर दोलो ताजो सांगात आमकां दिला वांटो दैवीक मोगाचो. बगरेर गोडासा संपूर्ण प्रीत मोकर दोलो ताजो सांगात आमकां दिला वांटो दैवीक मोगाचो. Chikeri vordi moti sodaryodo bechi katmyan podlon darka आपल्यास रक्तान आणयता. बापाक दिता तांकां ओपून पेशेल्यान नेटयता. आपलेच रक्मास तांकां खावून तांचे थंय तो एक जाता. बापाक दिता तांकां ओसून पेशेल्यान नेटयता. आपलेच रक्मास तांकां खावून तांचे थंय तो एक जाता. जेजू लागीं विनंती करया. भावार्थान मागया, भातेनीन मागया मोगाचें नांव. मागया आमी आमचे खातीर, हेरां खातीर, आमच्या भाव भयणी खातीर, भुरग्यां बाळां खातीर. केदळ आमी हेरां खातीर मागता जाल्यार आमचो भावार्थ सडटा. हेरांनी करचे विनवण्यो पळोवन जेजू साबारांक घूण केल्लें आमी सर्व जाणां मोगाचें नांव. साबारांनी पिडेस्तांक जेजू लागीं हाडलें आनी साबारांचें मागणें जावन आसलें. ताणें हाडल्या पिडेस्तांक खून करचें म्हणून जेजून त्या पिडेस्तांची पिडा खूण केली. आज आमचे खातीर आनी आमी हेरां खातीर मागोंक हांगा आयल्या. हांव
आमचे खातीर साबार जण संवसाराच्या कोणशा कोणशांनी मागोन आसात आनी आज आमी जिवंत आसा तर आज आमच्या जिवितान बरेंपण जाता तर केवळ आमच्या मागण्यांनी हेरांनी मागच्या त्या मागण्या वरवीं आमकां गोतून नासतना आमकां कितेंच कळीत नासतना साबार जण आजुनी आमचे खातीर एक मागण्याचे उसार नासात ताका बरी भलायकी दी हाका बरें कर हाका बऱ्या वाटेन चलो कुमोग कर हाका बरो याजाक कर अशें साबार जाण आजुनी मागोन आसात मोगाचे न्हू आनी आज आमी नांव सांगचें नाका बागर हर एकल्या खातीर आमी मागया साबार ही रात आमच्या मतीन आसा जावं पुरो आमी क्रिस्तांव जावन होवी सभेचे सांदे जावन होवी सभेच्या वडिलां खातीर आमी मागया बाब साहेबा खातीर मौनपणी 1 मिनट आमी मागया मागे आमी प्रत्येक जावन आमच्या देशच्या बीस साहेबा खातीर तशेंच सगळ्या संवसारांच्या सरबिस्पां खातीर मागे आमी याजकां खातीर सरधार्मिकां खातीर मागे आमी वैयक्तीक रितीन आमच्या कुटुंबा खातीर असमाधान अशांती बेजाराय खंत निरासपण आसा मागीर आमच्या कुटुंबा खातीर संतोष मेळोंक आमच्या कुटुंबांत समाधान आमकां मेळोंक मागीर आमी आमच्या मोगाच्या भुरग्यां खातीर दिसभर तांचे खातीर आमी आबाव व्हरता दीस रात आमी तांचे खातीर घाम पिळटा तांकां बरी भलायकी बरेंपण तांच्या जिवितान जावन दी म्हूण मागया मागीर आमी प्रत्येक जावन आमच्या युवा जाणां खातीर कितलें शिकल्यार हे बरें पावो तें काम तांकां ना थोडे युवा जाणांक पावो ती जोडी मेळना काजार जावन तांकां मोन आसल्यार पावो तांकां सरी जाल्ले ते एक चलो या चली तांकां मेळना मागीर आमी तांचे खातीर मागीर आमी प्रत्येक जावन ह्या परिस्थितींत आमच्या समोर आमच्या कुटुंबांत आमच्या भोंवार अशा हर एकल्या पिडेस्तां खातीर तांचे ते आसलें बें निरासपण बेजाराय खंत पयस आसूंक तांचे ते आसलें ती एकसुरपण पयस आसूंक भिरांत पयस आसूंक बरी भलायकी तांकां मेळोंक मागीर आमी प्रत्येक जावन आमच्या बोवारी आमच्या कुटुंबांत वायट सोय्याक गुलाम जावन आमच्या सर भाव भयणी खातीर तरणाट्यां खातीर आनी वडिलां खातीर मागया तांच्या वायट सोय्यां वरवीं सगळ्यांक कुटाम नास जालां सगळ्या कुटुंबाक दिसपरतें जेवण मेळना वायट सोय्यां खातीर आपणान गळुल्लें हर एक पयशे ते करसितात तांचे खातीर मागया बरी भलाय बूद तांकां मेळोंक मागीर आमी प्रत्येक जावन बेकार जावन भोंवतल्या हर एक आमच्या भाव भयणी खातीर जावं पुरो थोड्यांक काम करूंक नाका थोड्यांक काम करूंक जाय जाल्यार काम मेळना भोंवन आसात सगळ्यां खातीर आमी मागया मोगाचें न्हू मागीर आमी प्रत्येक जावन कश्टां नश्टांक सांपडलेल्या हर एकल्यां खातीर हर एकल्या जिवितांत कश्ट आसा नश्ट आसात सर्वां खातीर आमी मागया जेजू आमच्या मुखार आसा बिरमोतीन आमचे वयर दोळे उगडन तो पळयता आमचे हर एक कश्टाकान तो जाणा जाता आमचे लागीं आसली बेजाराय तो समजता आमचे लागीं आसली ती अशांती असमाधान तो समजता आमकां शांती दिवंक समाधान दिवंक तो पुन्हा जिवन जावन ह्या सक्रामेंतांत आसा मोगाचें न्हू कातेपणी ताचे लागीं मागया मागीर आमी प्रत्येक जावन अशांती असमाधान रास करतल्यां पासत मागीर आमी प्रत्येक जावन आमच्या दादल्या आनी स्त्रियां खातीर मागीर आमी प्रत्येक जावन आमच्या राष्ट्राच्या मुखेल्यां खातीर लोकांच्या बरेपणा खातीर वावरूंक तांचे लागीं सुडाळाय मोवाळाय काकुळत बिरमो तांचे लागीं आसूंक एक वर्तो मनोभाव तांचे लागीं आसूं मनशापण तांचे लागीं आसूंक रुता जावंक आमी मागया मागीर आमी प्रत्येक जावन आवकडांक काणवरांक सांपडल्या सर आमच्या भाव भयणी खातीर मागीर आमी प्रत्येक जावन ह्या संवसारार पवित्र सभा मुखार व्हरूंक देवा पोणी लाभचे खातीर आमी मागया बरे भाव भयणी देवा पोण्यांत मेळोन तांकां देवाची सेवा करूंक एक अवकाश मेळोंक आमी मागया मागीर आमी प्रत्येक जावन आमच्या राष्ट्रांत शांत निर्माण जावंक समाधान रुता जावंक मागीर आमी प्रत्येक जावन हांगा जमलेल्या आमी हर एकल्या खातीर सक्रामेंतान जेजूक पळोवन दुखां गळोवच्या आमी हर एकल्या खातीर आमी मागया आमचें सर्वस्व तन मन धन आमचें काळीज आमचे सरकुडीचे विस्वे जेजूक आमी समर्पण दिवया जेजू आमच्या काळजाच्या हर एका कोनशांनी ताणें आसा जे आमच्या कुडीच्या हर एका कोनशान ताणें आसा जे आमच्या कुडींत असल्या हर एका विस्व्यान जेजून रावाचे
आमची कूड ताणें पवित्र करेजे तर मोगाच्यानो खलती मन घालून दिंबेर पडोन जेसू लागीं विनंती करून सर्वस आमचें समर्पण आमकां सर्वांक पेसांव आशिर्वादांनी बरोवंक आमच्या त्या पिडा शिडा पयस वचून मागया बेसाराय कंत निरासपण पयस वचून एक खलतें सादें जिवन जिवंक हेरांक उपकारी मनाचेर व्यक्ती जावन जिवंक जाय सकत आमी मागोन जेजूचे आशिर्वाद आमी घेवया More